सुहास बाब पयर तुमच्या मोहल्ल्या पंचायत जुडिक्शनान एक प्रायवेट प्रॉपर्टीन 5 काय 6 टन बीफ मेळ्ळो. सो ताजेर तुमचें कितें म्हणणें? नमस्कार, माझे नाव सुहास सुरेश गांवकर. हांव मोल्या पंचायतीचो सरपंच. आनीक हय, फाटिनात 12 तारखेर रातचे सांजचे एक 6:30 सुमार हांव घरा कडेन आसलो. तेन्ना एक आमचो जो लोकल भुरगो आसा तेजो म्हाका फोन आयलो की अशे अशे अमके अमके जाग्यार अशे अशे बीफ धरलेले आसा म्हणून, गाडयो धरल्या, बीफ धरल्या अशें म्हणून कितें तरी म्हाका फोन येयलो. सो हांव त्या फोनाचेर एक 5 मिनटां भितर किंवा 5 ते 10 मिनटां भितर त्या स्पॉटाचेर पावलो. त्या स्पॉटाचेर थंय पयल्यार तो स्पॉट जो आसा, जो आमचो चॅकपोस्ट जो आसा, मोल्यान जो चॅकपोस्ट आसा तेज्याकूनय 1 किलोमिटर किंवा 1 किलोमिटर पयलीं, म्हटल्यार कर्नाटकाचो जो हायवे येता तेजे 1 किलोमिटरा पयलीं एक प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. एक प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा, तेतून डायरेक्ट त्या हायवेचेर तेका ते प्रायवेट प्रॉपर्टी गेट आसा. आनी गेटी भितर म्हळ्यार ती गेट, आतां हांव गेल्लो तेन्ना म्हाज्या वांगडा एक कमीत कमी थंय 4-5 म्हळ्यार 10 जाण भुरगे आसले ऑलरेडी पयलीं भितन गेटी भायर, आनी आमचे भुरगे थोडे भितनूय आसले तेन्ना. सो ते गेटीक लॉक आसले. सो हांवें कितें सांगलें की भुरग्यांक बाबा भितन वचनाका, ट्रेस पास करनाका म्हणून. सो तेंच्याच भितरले एक भुरग्यान कितें सांगलें की तेवटेच्यान तेका रोड आसा म्हणून खंयच्यान, आनी एक ऑपोजीट सायडीच्यान तो जांबोले गांवच्यान किंवा नंदरान गांवच्यान थंय तो एक जंक्शन आसा, ते डायरेक्ट तो साकोड्ड्या रस्त्याक भायर सरता. म्हळ्यार ही गेट सामकी जी आमचो चेक पोस्ट आसा ती बायपास जाता तितूंतल्यान. आनी तशें ते गेटीक लॉक आसल्या कारणान आमी ताका भितर वचया नाका म्हणून सांगलें. सो त्या भुरग्यांनी कितें सांगलें की तेवटेच्यानूय रोड आसा आनी तेवटेच्यानूय भुरगे ऑलरेडी भितर येयल्ले आसा म्हणून. सो भितर येयल्ले म्हणटकीर कितें जालें, हांव ओके तर म्हटलें, आनी आमी मागीर गेटी वयल्यान डायरेक्ट थंयच्यान भितर गेले. भितर गेल्यार पयल्यार त्या स्पॉटाचेर एक अशें पळोवपाक दिसलें की आमकां एक थंय कमीत कमी 4 ते 5 टन, कित्याक गव्हर्मेंटान ऑलरेडी सांगलेलें आसा की बाबा पुलिसांनी सांगलेलें आसा 4 टन म्हणून माल तो. आनी जेन्ना स्पॉटाचेर तेजें हें जालें, डॉक्टरांनी, वेटनरीचे डॉक्टर जे येयल्ले, पंचनामा जालो, तेन्ना पंचनामान सांगलेलें की कमीत कमी 5.5 ते 6 टन आसपाक जाय म्हणून आसपास तेंच्यांनी सांगलेलें. सो इतलो थंय गोमांस आसलेलो पडलेलो सगळो, फूल असो भरलेलो आसलेलो, तो जमनीचेर आसलेलो तेज्या. आनी थंय एक 2 टनाची रिक्षा आसलेली सायडीन, ती खाली आसली रिक्षा. आनीक भुरग्यांनी आमच्या ऑलरेडी थंयचे जे 2 कोण तरी लेबर थंय कामाक आसले त्या हितून, आमच्या त्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन 2 जाण लेबर कोण कामाक आसले, ते सुशागाद थंय बसलेले आसले खंय. आनी तांकां धरले त्या भुरग्यांनी, आनी तांचे फोन बीन कितें आसा ते काडून घेतले. फोन काडून घेतकीन त्या फोनांचेर भरपूरशे फोन येवपाक लागले. सो तेतून भरपूर जाणांचे फोन येयल्ले आसा, भुरग्यांनी बी पयल्ले आसा, कोणाचे सरपंचूय म्हणून फोन येयल्ले थंय. आनीक तेन्ना क्वेशन केलें, आमी विचारलें क्वेशन करतकीर ते फोन कट जाले. सगळे भुरग्यांनी कोणा कोणाक क्वेशन केले मागीर, आनी अशें भरपूरशे कितें कितें गोश्टी जाल्ल्यो आसा. सो म्हाका दिसता कितें की थंय ते हें पयल्यार की थंयच कत्तल जाताली काय कितें खंयच्या त्या स्पॉटाचेर काय त्या जाग्यान. कित्याक 5 टन आमी केन्ना इतलो माल म्हटलं, माल म्हणपाचो न्हू, इतली गायचें मांस आमी केन्ना खंय पळोवना. आमच्या पुलिसांनी जायत्यो केसी केल्ल्यो आसा खंयच्या चेक पोस्टाचेर, की जाय तितल्यो गाडयो हाडिल्ल्यो आसा, तेतून फक्त 800 किलो, 300 किलो, 400 किलो अशें मांस धरलेलें आसा, किंवा चडान चड 100 किलो, 1000 किलो माल धरलेलो आसा, हें गोमांस धरलेलें आसा. आनी इतलो मांस केन्ना पळोवना. सो आमकांय बी क्वेशन मार्क आसा की बाबा हांगच्यान कितें जाता. आनी दुसरें म्हणल्यार तुमच्या मार्फत सांगपाक सोदता की जी ती प्रॉपर्टी आसा आनी जी ती गेट आसा ती आमच्या गोंयची जी नॅशनल सेक्युरिटी जी कितें आसा तिका तितून भरपूर धोको आसा. कित्याक त्या गेटींतल्यान हें गोमांस येतालेंच धर आतां, कित्याक ते बायपास जाताले गेट क्रॉस करून, तेतूंतल्यान ड्रग्सूय येवपाक शकता, तेतूंतल्यान फाल्यां सकाळीं कोण आतंकवादी भितन घुसपाक शकता, जाय तितले आर्म्स कितें आसा पळय तितलें एम्युनिशन घेवन ते भितन घुसपाक शकता. आनी आमच्या सेक्युरिटीचेर फाटल्या दिसांनी तुमी सुद्दां पयलेच आसतले की कोण किडनॅप करता किंवा घरा फोडी जाता गोंयान, ते भायर खंयच्यान ह्या गेटींतल्यानूय भायर वचपाक शकता. किंवा किडनॅप, जर भुरग्यांक किडनॅप करपाक भरपूरश्यो 2 केसी हांवें आयकलेल्यो, एक वाळपय आनी खंय आमोणा म्हणटा थंय केसी जाल्ल्यो. सो कोणाक जर किडनॅप केलो जाल्यार ह्या गेटींतल्यानूय बायपास जावपाक शकता, जो पुलिसांक केन्नाच कांय रिकॉर्ड सुद्दां मेळचो ना. सो आनी दुसरें म्हटल्यार म्हणजे कर्नाटक जी गेट आसा, अनमोड गेटीर जाय तो सोरो वयता तो तुमी धरता. हांगच्यान सोरो जो कोण आमचे बॉटली 2 बॉटली परमिशन आसा व्हरपाक, त्यो तुमी थंय वयर धरता, जाल्यार हें तुमच्या गेटींतल्यान कशें क्रॉस जाता, हें तुमच्या गेटींतल्यान कसो क्रॉस जाता हें आमकां त्या गव्हर्मेंटाक एक विचारपाक जाय. म्हळ्यार जी वयर अनमोड गेट आसा तेका. नाजाल्यार म्हाका जाल्यार पूर्ण असो डावट क्रिएट जाला आमच्या लोकलां मदीं काय हांगाच मास हें कट जातालें खंय ह्या
स्पॉटाचेर, कित्याक ते 5 टन असले, ते ट्रान्सपोर्टेडूय नसले आनी फ्रेश असले ऑलरेडी ते थंय. सो बाबा अशें आयकूंक येता की जे घडले ते मॅटर तेन्ना एक जायते अननोन कॉल्स येयल्ले तुमकां, तितून अशें आयकूंक येता की थोडे सरपंच आशिल्ले म्हणून अशें आयकूंक येता. सो ताजेर कितें रिएक्शन तुमचें? तेजेर म्हाजें रिएक्शन कांय ना. थंयसर अननोन फोन येयल्ले भरपूरशे आनी त्या भुरग्यांनी आयकल्या आनी भुरग्यांच्या फुड्यान ते फोन येयल्ले. ते जे फोन कोणाक त्या लेबरांक येयल्ले ते कितें आसा ते पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करतले. जे लेबर थंय जे कोण कामाक आसलेले पळय तेंकां येयल्ले. सो ते पुलीस कितें आसा ते तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करतले. ओके. आनी तुमकां कितें दिसता ते जे बीफ जो मांस गोमांस तो मेळ्ळा स्पॉटार, तितून कोणाचो हात आसा? ओनराचो हात आसा काय लोकलचा हात आसा? कितें म्हणून दिसता तुमकां? पळय स्टार्टींग म्हटल्यार पळोवपाक वचत जाल्यार ती जेन्ना हांव त्या स्पॉटाचेर पावल्लो पळय तेन्ना ते एक म्हटल्यार ते गेटीक लॉक आसलें. खंयच्या मित्तल जी कोण ती प्रॉपर्टी आसा पळय त्या प्रॉपर्टीक गेटीक डायरेक्ट लॉक आसलें. तेज्या खातीर आमी ते भितर वचपाक ट्रेसपास जातलो म्हणून भितर वचनासले. पूण जेन्ना गेटीक लॉक आसा आनी तो म्हाल जो आसलो म्हळ्यार गोमांस जें आसलें तें फूल सगळें जमनीर आसलें, ताडपत्री घालून ताका बरें सारकें सिस्टमॅटीक दवरलेलें जमनीचेर. सो म्हाका दिसता की बाबा त्या प्रॉपर्टीनूच कितें जायत काय म्हणून. अशें हे पुलिसांनी सारकेंच इन्व्हेस्टिगेशन करचें. ती केस म्हणटा ती सगळ्यांक पयलीं ते ओनराचेर जावपाक जाय. कित्याक जर तुजे लेबर जर थंय कामाक आसा जाल्यार कोणाकूय बेश्टी चावी काडून दिवचें ना, किंवा धमकी सुद्दां दाखयले जाल्यार तुमी फोन घेवन आसले. आमी पयल्या फोन आमच्या भुरग्यांनी तेंच्या कडल्यान हातींतल्यान काडल्या. कोणाक लेबरान ते फोन करून ते ओनराक सांगता आसले ना, तेंच्यांनी ओनराक सांगूंक ना, किंवा कोण केअर टेकर आसा तेंकां सांगूंक ना. ते सुशागाद आसले थंय. कित्याक हे भुरग्यांनी सांगलेल्यो गोश्टी आनी भुरग्यांनी तांकां लायफ धरलेले आसा. सुशागाद फोन यूज करताले ते. इन्व्हेस्टिगेशन टायमार PIन सांगलां की तेंच्यांनी जे भितर जे कोण लेबर आशिल्ले तेंचे कडेन उलयला खंय सी ते लेबर सांगता आमको म्हळ्यार तांकां अशें कोणें सांगलें काय आपण एक कॉन्स्टेबल आसा, गेट ओपन कर आनी गाडी भितर घे म्हणून. हेजेर तुमी कितें हेजेर तुमी सगळें पळोवपाक शकता. हेजेर अशें जर ते फाल्यां सकाळीं कोण आमच्या कोणाचेरूय हात म्हळ्यार सांगपाक शकता की बाबा सरपंचूच येयलो आनी म्हणून अशें कोणाचीय नांवां घेवपाक शकता की तांकां शिकयल्लें आसपाक शकता हेतून. कित्याक हांव पावल्लो थंय कोणूच नसले. एक 10-15 जाण आमचेच लोकल भुरगे आसले. ते गेटीक लॉक आसले आनी त्या स्पॉटाचेर ते कोण लेबर जर तो भंयान आसलो न्हू, धमकी दाखयल्या न्हू, जाल्यार तो लेबर फोन घेवन थंय सुशागाद न्हिदोन यूज करचो नासलो. तेज्या भायर इतलो व्हडलो म्हाल जर आसा ताका ते डेलीचेच जाल्लें. ते लेबर जे कोण आसा पळय तांकां ते डेलीचेच जाल्ले. तितून आतां म्हाका जाल्यार खबर ना बाबा ते ओनरांचो हात आसा किंवा कॅरटेकरांचो हात आसा किंवा ते लेबरांचो कोणाचो कितें हात आसा तो म्हाका खबर ना. पूण इतलें हांव सांगपाक शकता की इतलें आमकांय बी खबर आसा की ह्यो ज्यो गजाली आसा त्यो कोणाच्यो थंय हात आसल्या शिवाय असल्यो गजाली जावच्यो ना. आनी हेज्या फुडें ह्या गेटींच्यान अशें जावपाक जायना. हांव एक तुमच्या माध्यमांतल्यान गोवोरमेंटाक सांगपाक शकता की खरेंच आमच्या स्टेटीक हो भंय आसा. कित्याक ती गेट जर अशीच जर कंटिन्यू ओपन उरली जाल्यार स्टेटीक भंय आसा आमच्या. जय श्रीराम. म्हाजें नांव सागर संजय तोराता, रावता मोल्या. आमी एक 2 जाण भुरगे जस्ट भोंवताले आमी मोल्या. तेन्ना आमकां एक प्रॉपर्टीन 14-15 जाण लोक दिसले सांजच्या टायमार. ती प्रॉपर्टी हरशी कोण नासता त्या प्रॉपर्टीन, थंय लोक दिसले म्हणून आमी बेश्टे जस्ट पळोवपाक गेले म्हटल्यार थंय एक 5 टन गोमांस आहले आनी एक रिक्षा आहली. आनी जेन्ना आमी पळोवपाक गेले तेन्ना ते 14-15 लोक आहले ते पळय म्हणटकीर जे थंय लोकल कामाक आसता तेंचे कडेन आमी गेले आनी विचारलें तांकां की बाबा हे मांस तुमी हांगा दवरला अशें हे ते. तांकां कांय खबर ना. म्हणटकीर आमी तेंचो फोन घेतकीर एक 5-10 मिनटांनी तांकां खूब फोन येयले कोणाले. तितून कोण तरी एक आपूण सरपंच असो कोण तरी उलोवपाक लागलो. तो आमकां खबर ना कोण तो सरपंच म्हणून उलोवपाक लागलो. तेणी आमचे कडेन फोन घेतलो, आमचे कडेन उलयलो, जालें सगळें जालें. मागीर थंय पुलीस येयली आनी पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन केली. तुम्ही पळयतात GNH.